Hello friends, welcome to Baby's Wonderland and I'm Wazir Fernandez. आज हांव तुमकां 10 important things तुमगेल्या बेबी वरवीं घेयला. सो न्यू बॉर्न मदर्स आनी कोणागेली बेबी जावपा आहाय तेंकाय बीन हो व्हिडिओ उपयोगा पडटलो. सो म्हगेले बेबी 2.5 years आहा. सो त्या टायम म्हाका काडपा मेळ. सो आतां हांवें तुमकां युजफूल जातलें हांव जें कितें सांगत तें इम्पॉर्टंट. सो हे तुमी केअर घेवपाचे सगळे पॉयंट्स बेबीचा बेबी. सो तुमगेल्या आता फर्स्ट थिंग आता आमी स्टार्ट करूया की फर्स्ट म्हणून ते बेबी जेन्ना आमी डिस्चार्ज दिताय हॉस्पिटलांसून तेंगेलो भुरग्यांगे डॉक्टर आहात तो एग्जाम्पल आतां म्हगेलो डॉक्टर कमलेश आहा तेश कोन्न तो फर्स्टूच आमकां जेन्ना आमी डिस्चार्ज जाताय हॉस्पिटलांसून तो एक विटामीन डीयाचो ड्रॉप्साची तेगेली मेडिसीन दिता तेंकां. सो ती तेंकां कंटिन्यू दवरपाक 1 year म्हळ्यार पासून कित्याक विटामीन डीयाचे तेंकां सफिशंटली तेंकां लेस आहोता ते आमकांय बी लेस आहोता. सो तेच्या लागून ते ड्रॉप्स तेंकां दिवपा आसताय. सो ते कितू दिवपाचे आनी खंयचे ब्रँड तो तेंकां उजा करपाक तो म्हणजे डॉक्टरा वरवीं होता. ते डॉक्टर बरोवन दिता ते टेस्ट तुमी प्रिस्क्रायब करपाचे भुरग्यांक दिताय. कित्याक जेन्ना आमी ब्रेस्ट फिडींग दिताय म्हणटरी आमी ते दिना आसून रावपा जायना कित्याक आमकांय बीन ते विटामीन डी सफिशंटली लेस आहोता जेन्ना तुमी ब्लड चॅक कोताय तेदोन बीन. सो आमकां हो ड्रॉप्स ते डॉक्टर पयलीं दिताय हें पयलीं जालें. सो सेकेंड थिंग आमगेलें अंबलिकल कॉर्डाचें वरवीं डॉक्टर सांगो तें अंबलिकल कॉर्ड तेंगेलें 7 to 8 दिसांनी आपुणशें ड्राय जावन तें पोणा जाल्यार लेगीत तेंगे डॉक्टरा तुमकां सांगो जाय नाल्यार कितें तेंकां इन्फेक्शन वो कितें तेंकां पस वो कितें जालें जाल्यार तें डॉक्टराक कन्फर्म डॉक्टरा बरें वचोन तुमी विचारपाचें. नाजाल्यार नॉर्मली तेंगे 7 to 8 दिसां भितर तें आपुणशें पोटा. हांवें म्हगे पयलीं विडिओ बीन दाखयलो आहा हांवें म्हगे बेबीगे दवरलो आहा तें. सो तेश कोन्न तें आपुणशें पोटा. सो तें आमी कांय वॉश करपा न्हू ना म्हूण तेका तेल न्हू कितेंच लावपा शिरीपणा डॉक्टर कितें प्रिस्क्रायब कोता तेंच तुमी तेका लावपाचें. लावपा दिलो आहा जाल्यार नाजाल्यार तें तेका तें आपुणशें पोटा न्हावयता आसतना ना तेंकां मसाज करता तेन्ना ऑयल तेंकां तें थिंग कांयच करपा न्हू प्रेशरायज न्हू तेंकां कांयच उदक लागपा लेगीत शिरीपणा थिंगां कित्याक तें उदकाचें तें आनी कितें जावपा शकता इन्फेक्शन वो कितें. सो तेका थिंगां पयलीं आमगे हिंगा गोंया आमी मुको आहली पूण सद्या आतां मुको नाय. सो तें कुडक बांदपाचें सेपरेट तें क्लॉथ कोताय जेन्ना आमी भुरग्यागेलो रोप शिंवताय तेदोना तेंय बीन आमी शिंवताय बोमले बांदपाचें. सो तें क्लॉथ एक सेपरेट तेंकां बांदून दवरताय म्हाका न्हावपा टायमार मसाज कोताय तेन्नाच. सो कंटिन्यू तेंकां बांदून दवरपाचें तें तशें कोन्न कांय ना तेका फ्रिली ओपन वचपाचें. ओके. सो हें तुमी तेका कांय बिश्टें उदक लागोता तेका ड्राय एक पांचांगी आमगे आसोता गोंयान. सो ते लायक सॉफ्ट क्लॉथ सो तेज्यानी नाल्यार कॉटनान पूण कितें कोन्न पुसताय तेदोना तें सारकें तुवें पयलीं तुगेले हात हँड वॉश कोन्न तुगे क्लीन आसूंक जाय सदांच तुगे भुरग्यां बरें. सो तें हँड वॉश कोन्न तुवें तेका तें क्लीन करपाचें. बिश्टी तुज्यांनी क्लीन करपा तेंकां जायना. इदर कॉटन नाल्यार एक प्लेन क्लॉथ घे क्लीन क्लॉथ. सो अंबलिकल कॉर्डाचें आतां हें जालें. सो थर्ड थिंग तेंगेले आयजांचे जायते भुरग्यांगेले म्हगे बेबी तर येना आहले पूण जायते भुरग्यांगेले दोळे भोंवन येताय साय एश येता. सो ती क्लीन करपाक तुवें तेजें उदक न्हू कितें ड्रॉप्स न्हू कितें कांयच उजा करपा न्हू. एक जस्ट प्लेन वॉटर म्हळ्यार हरकोत काडलें बॉयल केल्लो वॉटर निवोन दवरपाचें. निवोन दवरून एक क्लॉथ उजा करपाचें क्लीन क्लॉथ. एक दोळ्यान एक क्लॉथ उजा करता जाल्यार एक दोळ्यान दुसरी क्लॉथ उजा करपाचें. सो तें सेम टू सेम क्लॉथ उजा करपा शिरीपणा. सो तें फकत प्लेन वॉटरान तेंगेलें पुसपाचें. इट्स तें बिश्टें तेंगे साय तेजे तेंगे दोळ्यांचे तेंगेलें क्लियर जाता आय डट्स. सो तें कांय भिवपा गरज ना ना म्हूण डॉक्टरा बरें वचपाकूय गरज ना. तुमी तरी चोडूय बी आहा तुमी डॉक्टरा बरें वचोन तुमच्यान विचारपा जाता पूण इट्स अ प्लेन. सो थिंगां तुमी ड्रॉप्स न्हू तेंकां कितें हें करपा न्हू पोत्तून तुमी हँड वॉश करूनच तुमी तेंगेले दोळ्यां बरें तेंगे कितें क्लीन करपा वयता हांगा हँड वॉश करून वचपा जाय. आनी द फोर्थ थिंग तेंगेलें नोज क्लीन. नोज क्लिनिंगाचे आमी ती धाकलीं आसता तेंगे नाकाचे बुराकूय बीन धाकले आसताय. सो तेंगे क्लिनींग करपाचें डॉक्टर पयलीं सांगो ना म्हूण तेल घालपाचें पण ना म्हूण कसले ड्रॉप्स न्हू कितें काना न्हू नाल्यार नाका दोळ्या खंयचे भुरग्यां म्हणटाय तें आतां टायमार कोण तेल न्हू नाका कांयच कांय नाय. सो पयलीं आमी घातालीं आमगे मामी ती बीन आमकां घायिल्लें पूण आतांचे कोण ते डॉक्टर तेंकां घालपा दिनाय. सो हें मेन ते थिंग सांगताय हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज दिता तेदोना सगलें सांगोन ते तुमी धाडटाय. सो तेंकां कितें केन्ना ब्लॉक जाता नोज केन्ना वाऱ्याचेर कित्याक तेंकां तें यूज आसना हें न्यू एअर तेंकां. सो तेंकां यूज आसना
सो तेंगे ते न्यू एअर ती क्लियर जाताय कित्याक आमकां सगळ्यांक स्नीज जाता तशें तेंकांय बीन स्निजींग येता तेंकांय बी शीक येताय सो ते शीक मारता तितल्या पाटी सो ते भिवपाक गरज ना ते थंडी जाल्यार सो तेगे तितले पाटी ते शीक मारता तेजें तें क्लियर जावन वयता जें कितें तेगे ब्लॉक जालो आसता नाका सो ते क्लियर जालें म्हणटरी ते ना जालें जाल्यार तुमकां तर हें आहा जाल्यार तेंकां एक ड्रॉप्स येताय नजल ड्रॉप ते तुमी डॉक्टराको दिसतांनी तुमगेले घालपा जाताय सो ते नजल ड्रॉपाचे तेगे तो ब्लॉक आहा तेका तो सफोकेशन जाता तेका न्हिदपा त्रास जाता जाल्यार ते तुवें ड्रॉप्स कितू घालपाचे आनी ते उजा करपा जाता जाल्यार तुमी त्या डॉक्टराको तुमकडे विचारपाचें आनी ते तुमी स्टार्ट करपाचें सो तें कोण तुमी तेगे क्लीन करपा ना म्हूण इयरबड घालना म्हूण कॉटन घाल कितें कोण जें कितें तेका अशें करून हार्ड पार्टिकल्स आसता जेन्ना हिंग अशें करून येयलो आसता ते तुमी क्लीन करपा जाता इधर कॉटनान नाल्यार टिश्यू पेपरान प्लेन न्हू उदो लायनू ना म्हूण कांय लायनू बिश्टें तेंगे ते हिंग एजिसांचे येन आसताय सो भितर प्रेस करून तुमी क्लिनींग करपाक गरज ना तशें तें आपुणचें शिकेचें केन्ना भायर सरना तुमी फकत क्लीन क्लॉथ घेवन ना टिश्यू पेपर घेवन तुमी तें क्लीन करपाचें सो आतां फिफ्थ थिंग तेंगेलें सो नेल केअर सो आमगेले ग्रो जाताय तशें करून नेल्स भुरग्यांगेली बीन ग्रो जाताय नेल्स सो ते नेल्स तेंगेले तुमी पयलीं कट करपा जाय कित्याक ते तर कट कोना जाल्यार ती आपणाकू अशें करून हेटा आसतना ती आपणाकू लायताय काना जावं दोळ्यां हूंय तेंकां रिस्क आहा सो तेंगेले नाखटां तुमी कट करपाची पयलीं लोक म्हणटा आपणा तोंडांनीच कट करतालीं सो हांव म्हणटा तशें करून करून हांवें बेबी नेल कटर येता तेंगेले बेबी केअर किट येता सो ते किटान तुमी तुमच्यांनी नेल कटर तेंगेले कट करपा जाता पूण कट कोता आसतना सारकें तें न्हिदलो आसतना तुमी कट करपाचें कित्याक डायरेक्ट तें जागे आसून कट केलें जाल्यार तेका रिस्क आहा अशें करून लागपाचें वा कितें तें सो तुमी तें सारकें सिंदान करपाचें आनी तेंगे केअर करपाचें इधर नाकट कातून म्हणटकीर तुमी तेंगेले कॉटनान पोतून पुसपाचें सो क्लिनींग इज अ मेन थिंग कित्याक बेबी बरें क्लीन आसता तितलें तेगेलें हेल्थ हायजीन तेका बऱ्या पडटा सो सिक्स थिंग आतां सो सिक्स थिंग देख काडपाचें बंपींग सो देख काडपा एक मेन सारकें टफ थिंग सगल्यांच्या त्या चडश्या भुरग्यांक जायत्या ओगतान येता ओदां रोखडें येता कितू पित्ते प्रमाण येता सो तेश कोन सो ते तूं आतां देख काड तेदोना तेंकां हांदाचे 2 काटाय ओदो जावन न्हिदोन सायडीनसून 2 काटाय जायते भशेन तेंगे प्रोसिजर आहाय पूण जेन्ना तेदोना तुगे तो बेगीन येताय हाडटीचें मातशें पोसपाक 2-3 पाट हात उडयले जाल्यार तेंकां रोखडें देख येताय सो तेंकां देख काडप इज इम्पॉर्टंट देख तरी तेंकां काडना जाल्यार तेंकां गॅसी प्रॉब्लम जाता तेंकां न्हिदपा प्रॉब्लम जाता कित्याक तेंगे देखाचे ते देख येना सो तेका देख काडपा इज कंपल्सरी देख काडना जाल्यार तेंकां सफोकेशन जाता तेंकां गॅस जाता ते मागीर क्रँकी जाताय तेंकां न्हीद पडना सारकी सो एवरी फीड जितलें तूं तेंकां पिवयता एक ब्रेस्टा फाटल्यान तुज्यान तेका देख काडपा जाता मागीर दुसरो ब्रेस्टा लावपा जाता तेशें कोन्न तूं बॉटल लायत जाल्यार 100 ml लायत जाल्यार तेका 50 पील म्हणटरी तेका पयलीं देख काडे मागीर 50 पील म्हणटरी परतून देख काडे सो तेका तितलें डायजेस्ट बी जावपा तेका नॉर्मलायज हें जाता नॉर्मल जाता सो तें तुमचेर आहा तुगे बेबी कितकोन देका पूण देख काडप इज इम्पॉर्टंट नाल्यार तेंकां कास्तीक जाता गॅसीचें कित्याक आमकांय बी तशें करून जायते पाट गॅसीक प्रॉब्लम आसा तेंकांय सांगो कोणा सो हें तुमी तेंगेले बारकेले धाकलेशे इशू तुमी हँडल करपाचे सो आतां नेक्स्ट थिंग सो 7th थिंग आनी तें थिंग इज स्लीप न्हिदपाचें तेंगेलें स्लिपींग सो हें सगल्यांकच्या टफ आनी मेन इम्पॉर्टंट थिंग भुरग्यांक कित्याक जितलें तें भुरगें न्हिदोता तितलें तेगे भुरग्यागेलो ब्रेन डेवलप जाता तेंकांय रेस्ट तुकाय रेस्ट मेळटा सो स्लीप जाता तितलें भुरग्यागेले बॉडी डेवलप जाता ते रिलॅक्स जावन सो स्लीप तेंगेले फर्स्ट भुरग्याक न्यू बॉर्न बेबी 12 to 17 hours स्लीप इज इम्पॉर्टंट 24 hours भितर म्हळ्यार पासून तेंकां अर्दो जाण भुरगीं सकाळ फूल न्हांवूय न्हिदताय ती सायंसा म्हळ्यार पासून उठताय न्हिदोन सो म्हगे बेबी तर तितूय जाल्लें ते रोखडें उठ्ठालें सो अर्दो जाणांगे भुरगीं मॉर्निंग न्हिदल जाल्यार रातीन जागे आसताय आख्खे फूल डे न्हिदल जाल्यार रातीन आख्खे फूल आसताय जागे रातीन न्हिदता जाल्यार आख्खे फूल डे जागे आसताय सो ते डिपेंड एकल्या भुरग्याचेर सो ते डिपेंड आसता सो स्लीप तेंकां इज इम्पॉर्टंट आनी न्हिदायत तेदोना सोदां जेन्ना ती आमगे पोटां आसताय तेदोना ती फोल्डिंग कोन्न आसताय सो आमगेलो हिंगा भायर सोल म्हणटरी लेगीत तेंकां तोच फील दिवपा लागोन तेंकां सोदांच आमी बांदून दवरताय
लुकटाक अशें करून बांदून दवरताय. सो तो आमी तशें करून ताका बांदून दवरपाचें, रॅप करून दवरपाचें, कित्याक ताका फील जावपा आपूण आतां पसून वूम आहा म्हूण. सो तो फील तांकां उरपा जायो. सो ताका आनी सदां ताका स्ट्रेट आनी कोंदा उश घेना, लेगीत कोता येता पूण एक स्मूथ फ्लॅट उशें तुमी उजार करपाचो ताका न्हिदपा. आनी सायडीन तांकां सदांच कितें लायन दवरपा जायें, कित्याक तें सांगूं जाय कितें आनी कितको जाय तो. सो तूं जितलें शिटूक आसा तितलें तुका बरें. सो तुमी तांकां फकत बांदून टायट बांदून तेगेलें स्ट्रेट ताका न्हिदपाचें. आनी केन्ना ओदोळ जावन आड न्हिदपा सोदताय तशें करून बीन आसोता, पूण जेन्ना तूं थिंग तेंचे बरें बसून आसोतात जाल्यार तुमच्यान बीन आड दवरपाक ताका स्लांटींग टर्न जायत आनी तांगे नोज प्रेस जायत म्हूण प्रॉब्लम जाता. कित्याक नोज प्रेस जाल्यार तेंगेलें मोरपा बी शकताय. सो ताका लागून तांकां सारकें कॅर ताका चोवपा एक मनीस तो जायो आसता फूल डे एंड नायट. प्रोडक्ट्स तेंगेलें आतां प्रोडक्ट्साचें हें तुमी चूज कोत्ता ते प्रोडक्ट्स तुमी चूज कोत्ताय ते प्रमाणे तुमकां खंयचे प्रोडक्ट्स जाय ते. हांव म्हूण तुमगे बेबी जॉन्सन बेबीच प्रोडक्ट उजार कोत्ता. क्रीम जावं, लोशन जावं, तेल जावं तांकां, मागीर शॅम्पू जावं, सगलें हांव तांकां जॉन्सन बेबीच, कित्याक जॉन्सन बेबी इज बेटर. कित्याक आमी बी सगल्यान जॉन्सन बेबी उजार कोल्लें. सो म्हाका कम्फर्टेबल आहा जॉन्सन बेबी सोप जावं सगलें तांकां प्रोडक्ट उजार करपाक. सो ते तुमी खंय चूज आहाय ते कंपल्सरी ना जॉन्सन बेबीच उजार करपा जाय म्हूण वो कितें. सो तुमी खंयचे लायक आहा ती बेबी खंय सूट जाता, एलर्जी पोणा, लॅश पोणा, सो तांकां तें भुरग्यां खंयचे कम्फर्टेबल आहा विदावट रॅशीस, सो तांकां तें तुमी उजार करपाचें. प्लस पॅम्पर्स जाय बी तुमी खंयचे आहाय ती पॅम्पर्स सगळ्यांच्या बेस्ट मेळटाय ती पॅम्पर्स येताय. पॅम्पर्स प्रिमियम म्हूण येताय. सो तेंचेर आज हांव सद्या मुको नायटी हांव उजार करता, तेंचेर एक लायन येता जितलें तें फूल जाता वो हाफ जाला कितू तेणें युरीन पास कोला. सो तेजेर तें कोटा तेंचेर लायन आसता एक. सो ते लायन तूं डिटेक्ट कोता तुगे आख्खें फूल ब्लू जाता एक येलो आसा ती. सो ती पॅम्पर्स तुका फर्स्ट बेबी उजार करपाक न्यू बॉर्न हांकां ती बरी. हांव पयलीं सावन तींच उजार कोतालें तांकां. आतां तेंगे मेळनाय ती म्हाका हिंगा खंय हांव फार्मासी जावं हिंगा. सो तेंकां मागीर फार्मासी तेमे म्हाका मेमी पोको उजार करपा सांगिल्ली. सो ती आतां हांव तांकां आतां उजार कोतां. आफ्टर 1.5 years तांकां हांव ती उजार कोतां. तेज्या पयलीं हांव फकत ताका पॅम्पर्स उजार कोतालें. पॅम्पर्स प्रिमियम इज द बेस्ट वन. ते हांवें पयलीं म्हगे जायते शॉर्ट्सान विडियोज हांवें घायलो आहाय ती पॅम्पर्सां. सो मातशें म्हारगूय येताय पूण बरी. कित्याक भुरग्यां म्हळ्यार सदां म्हारग आसूं कित्याक तें चोवपाचें ना, पूण बरी वस्त आहा ती तुमी तांकां उजार करपा जाय. कित्याक तें कितें जाल्यार तें एक बेबी. सो तेशें कोन्न तुमी तुमगेले प्रोडक्ट्स जे तुमी खंयचे लायक जाताय, तुमी खंय सूट जाताय, तुगे बेबी खंय सूट जाताय ते तुमी उजार करपाचें. आनी द नायट थिंग आतां रॅशीस. सो ते रॅशीस भुरग्यांक चडशें ओदोळ जाणां आतां आमगे ती न्हांवपा बायल येता ती एक सांगताली ओदोळ जाणां तेलांचेर रॅशीस येता, ओदोळ जाणां सोपाचेर, ओदोळ जाणां पॅम्पर रॅशीस येता, ओदोळ क्रिमाचेर. सो जायते एक एकल्या बेबीगे स्किनी प्रमाणे. सो हांव फर्स्ट आमकां पयलीं सांगता स्कीन. बेबीगे स्कीन सारकी सेन्सिटीव आसता. जाय जाणां तेल आमगेलें कोकोनट ऑयल कोता येना, जाय जाणां जॉन्सन बेबी ऑयल कोता येना. सो तेशें कोन्न तुमगेलें डिपेंड आसता. सो ताका डॉक्टरान मागीर कन्फर्म कोल्ली की तुमी ताका ऑयल कानासोनी तुमी तांकां न्हांवपा जाता. सो तेशें कोन्न तुमच्यांनी तुगे कितें जालें म्हणटरी डायरेक्टली रोखडें डॉक्टरा बरें तूं व्हरो जाय. कित्याक तें डॉक्टरूय तांकां चॅकअप करून सांगूं शकता की कितें जातालें आनी कितें जावपा ना तें. सो तें कितें बऱ्या पोटा आनी कितें बऱ्या पोना. सो तेशें कोन्न तुमी तुमगेल्या भुरग्या रॅशीजाचें तुमी कॅर घेवपा जाय. कित्याक तें बिश्टें हें म्हूण तुमच्यांनी पावडर मारून कितें मान तें हें करपा जायना. सो आतां तुमी रॅशीस मोस्ट ऑफ ऑल पॅम्पर्सां जायते रॅशीस येताय जाय जाणां. कित्याक फॉरेनर जावं भायल कंट्री जावं आमी इंडियन लेगीत जायतीं जाणां पॅम्पर्स घालून दवरताय. पूण आमी गोंया आमी चडशे पॅम्पर्स हांवें म्हूण तुमी बेबी उजार करूं. फकत एक रातीको न्हिदता आसतना आमी खंय भायर सरता तेदोना एक पॅम्पर्स आमी उजार कोता. नाजाल्यार आख्खे फूल डे ते नॅपकीन उजार कोतालीं आमी ताका बेबी. नॅपकीन कॉटन नॅपकिनाचो क्लॉथ ते फर्स्ट आमी बेबी क्लोज शिंवताय तेदोना ते कॉटन ते बरें तुमगे टेलरा आमगे म्हूण तुमगे सासमाण शिंवल्ले. सो ती सगळीं तुमी कॅर घेवपा जाय. कॉटनू क्लॉथ आसूं जाय, भुरग्याक कम्फर्टेबल आसत ते. कॉटन इज इम्पॉर्टंट भुरग्याक. कित्याक कॉटनान ताका रॅशीस येना ना म्हूण कांय ना.
सो नॅपकीन तुका कम्फर्टेबल बेबी कित्याक ओपन जितले पॅम्पर तुका पॅक करून दवरता आनी तुका एअर पास जायना आनी समथींग ते सगळे प्रॉब्लम आसता ताका लागून तांकां रॅशीज येताय सो रॅशीज येयले म्हण कांय प्रॉब्लम ना तुमी उजार करपा जाता रॅशीजा क्रिमूय येता आनी रॅशीज एप्लाय करचना पयलीं प्रिवेंट जावपाची तेंगे लिमीन क्रीम येता प्लस पावडर येता सो तुमी थिंगा फार्मासी वचोन तुमी घेवपाचो हांवें म्हणटा केन्ना गेलें ना कित्याक म्हाका तें प्रॉब्लम जालें ना सो हे रॅशीज जाता तुमी केअर घेवपाचें ऑयली हाटेन आनी पॅम्पर्सा हाटेन आनी कित्याकूच ताका तरी रॅशीज जाताय जाल्यार जाय जाल्यार तांकां हिटींग गोरमेचेरूय बी रॅशीज जाताय तेन्ना बी तुमी डॉक्टरा बरें होन केअर घेवन तांकां केसोला पावडर वो कितें लायन तेंगे ते रॅशीज हें करपा जायो नाल्यार त्यो हांवें तांकां चड वाडत रावतल्यो आतां लास्ट आमगेलें तांच्या मेन इम्पॉर्टंट तेंगेलें ड्रेसींग सो ड्रेसिंगाचें मेन तांकां आतां सांगलें ते भाशेन चड घान तांकां वार लागतले न्यू जाला सो जाय जाल्यार मामी जालो कोण सांगताय सो तेशें कोन्न कांय ना आतां भुरग्यांक चड म्हणटाय तें गरम जाता सो तांकां फॅन एसी तांकां तें मेन जाये म्हण तूं हांव म्हणा कंपलसरी पूण तांकां गरम जाता सो तांकां लागून तुमी ताका फस्ट एक पोंदा फस्ट स्टार्टींग एक प्लेन कितें तेंगेलें इनर बॅग आताय तें कॉटन आसूं जायें सो ताका कम्फर्टेबल जावपाक कित्याक तें स्वेट येता कितें जाता ताका तें एब्जॉर्ब जावपाक आनी वयल्यान घाता आसतना तुमी आनी तेगे कितलें कसलें घालूं जाता सो तें फकत दोनी क्लॉथ ताका आनी खूंय भायर वयता जाल्यार तेन्ना तुमी ताका कितें रॅप करपाचें नाल्यार टावल रॅपींग टावल ना तुका कितें स्वेटरा भाशेन ना जॅकेटी भाशेन तुमी तेदोन घालप जाय पूण घरा आसतना एक भितर इनर तेगेलें आनी एक बायलान एक टॉप टायप कितें तुमी ताका आमगे काबाय घाताय सो तेशें कोन्न तुमी ताका उजार करपा जाता चड ड्रेसिंगान बेबी म्हूण तूं डिस्कम्फर्ट करपा जायना ना म्हूण हें कोन्न दवरूं जायना कित्याक ती क्रँकी जाताय ती बेजार जाताय कित्याक तेंगे न्यू एनवायरमेंट सो तेंकां न्यू एनवायरमेंटान तांकां एडजस्ट जावपा जाय सो तांकां चडूय बीन हें कोन्न दवरपा शिरीपणा आनी तें लास्ट थिंग बट नॉट इन द लिस्ट सो तांकां न्हावोवपाचें हांव सेपरेट विडियो काडटलें न्हावोवपा हेजो सो तांकां न्हावोवपाक मेन इम्पॉर्टंट तांकां जाल तेदोनसून डॉक्टर तरी तेन्ना तांकां न्हावोवपाक बरो न्हू जाल्यार डॉक्टर तुमकां सांगतलो पूण न्हावोवपाचें तांकां इज इम्पॉर्टंट कित्याक एटलिस्ट तांकां मसाज दिसा सकाळ फूड एक पाट कर जाल्यार इवनींग एक पाट तरी करपा जाय आनी तांकां मसाजारूय तांकां न्हीद येता तेंगे बॉडीन ब्लड सर्कुलेट जाता ग्रो जाता सो सगळें मसाज आनी तेंगेलें डिपेंड आसता सो एक मॉर्निंग ताका मसाज दिवन बात कर जाल्यार तांकां इवनींग रातीको न्हिदोश्न पयलीं ताका एक स्लायटली मसाज दिवपाची कित्याक ताका रिलॅक्स जावपा तेगे बॉडी आनी ताका बरी न्हीद येवपा लागून सो हें इम्पॉर्टंट एक सो आनी कितें तुमगेलें आहा जालें जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट सांगलें